आयिल्ले गायचो ट्रिटमेंट करपाक आमी माशेलांतले एक हो ओमकार नायक तेजीत बानेकार हांव गौरीश भगत तशेंच आमचे आनीक दोन भुरगे आसा ओमकार नार्वेकार आसा अनिकेत खांडोळकर आसा आनी चार पांच अशे भुरगे जे माशेलांतले म्हणजे केन्नाय फोन केले की धांवून येता अशें आमचो एक ग्रूप आसा आनी आमी स्ट्रे कॅटल जी आसा पळय एक्सिडंट जातात कितें जाता ह्या लॉकडावनांत आतां वर्सभर ह्या हितून आमी पेंडेमिकान आमी गेल्या तातूंत सगळे हेवटेन तेवटेन एकामेकाचेर लक्ष दिता पूण ह्या गोरवांचेर कोण लक्ष दिवपी ना सो आमी अशें चिंतलें हे आमी पांच स जाणांनी मेळून की हांकां कोण पळयना हांचो एक्सिडंट जाता कितें जाता जाल्यार हांचो उपचार कोण करतलो ताजेर आमी विचार करून आमी स्टार्ट केले सो आमच्या भितर आमी कंट्रिब्यूट करून कितें मॅडिसीन हाडप आनी काही लोक आमकां पळोवन आमचें हें कार्य पळोवनूय आमकां मॅडिसीन ज्या ट्रिटमेंटाक लागता तेय बी आमकां दिता हाडून तें आमकां एक बरें दिसता हें विचारता येवन कितें जाय कितें अशें माशेलांतलें आनी हें कार्य आमचें ताज्या खातीर चालू आसता आयज तशेंच हांगासर एक गाय आशिल्ली तिका एक्सिडंट जाल्लें पांय तिचो कंप्लीट डॅमेज जाल्लो कित्याक मॅगेट्स पडून तिका आतां दोन दीस जाले आमी ताका ट्रिटमेंट करता हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूंक सोदता गोंयच्या लोकांक आमकां अशें आसा की प्रत्येक गांवांत आमच्या भशेन एक चार पांच भुरगे तयार जावचें ते ह्या गोरवांचो ट्रिटमेंट करचो तांच्यांनी असो प्रत्येक गांवांत जशें आमी आमच्या गांवांत करता तिवऱ्या वर्गा ग्राम पंचायतीच्या एरियेन आमी फुडें सरल्या आनी आमच्या फूल पंचायत एरियेन ज्युरिडिक्शनान हें कार्य करता आमी चालू आसा तशेंच भायल्या जर गांवांनी आमकां कितें आसलें जाल्यार ते लोक आपयले आमी सदांच घेवन येता आमी सगळ्यांत कडेन वचपाक विनंती करता की प्रत्येक गांवांत जे भुरगे पळय ज्या कडेन एक्टिविटीन आसता खेळपाक आसता खंय पिकनिकेक वता न वता अशे पयशे मोडटा तितूंतल्यान थोडो वेळ आनी थोडे पयशे काडून जर ही सेवा जर गायची करीत जाल्यार तांकांय भरपूर पुण्य मेळटलें आनी खंयच्याच गांवांत अशी स्ट्रे कॅटल म्हणटा ती इंजर्ड अशी उरची ना एक चार भुरगे गांवांत जर तयार जायत जाल्यार अख्ख्या गोंयांत स्ट्रे कॅटल म्हणटा ती इंजर्ड कशीच उरची ना खंय एक्सिडंट जालो जाल्यार तिका रोखडी सारकी करपाक जाता एक पांच दीस जर ट्रिटमेंट करप जाल्यार खंयची गाय उबी रावता आपल्या पांयाचेर सो हांव फक्त इतलेंच मागतां सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन की तांच्यांनी एक चार चार जाणांचो जर प्रत्येक गांवांत ग्रूप करीत जाल्यार खूब बरें जातलें आनी एक गोवंश अशेंच बरें सुखान आनी बरें आरोग्यान उरतलें नाल्यार आतांच्या काळांत अशें जालां की लोक गोरवां पसून तयार ना सगळ्यांनी रस्त्यार सोडल्या आनी तांकां बाबड्यांक कोण पळयना गाय ही इतली म्हत्वाची जावन आसा तिचे प्रत्येक आंगाचें जें ती हें करता शेण मूत म्हूण तिचें दूद हें सगळें वखदी आसा गाय घरान आसची ती ज्या जाग्यार आसता थंय सुद्दां पॉझिटीव एनर्जी जाता पूण कोण आतां ताचेर लक्ष दिना आनी हें आमचें दुर्भाग्य अशें गाय आमी रस्त्यार सोडलें आनी अशें पळयता पळय इंजर्ड गाय सो इतलेंच हांव लोकां कडेन म्हाका की तांच्यांनी हें कार्य फुडें सरून अशें प्रत्येक विलेज पंचायतीन मनार घेवन करचें म्हणून आनी सगळ्या पब्लिकां कडेन म्हजी विनंती आसा की हें जर कार्य तुमी तुमच्या विलेजान फुडें सरून करूंक सोदता जाल्यार आमचो तुमकां अख्ख्या गोंयान खंयच्याय पथाक वचून आमचो तुमकां हॅल्प आसा आमी खंयूय येवन तुमकां हॅल्प करूं शकता पूण तेज्या फुडें आमी तुमचे कडेन विनंती करता की तें तुमी फुडें सरून तें करचें कार्य तुमकां जर स्टार्टींग हॅल्प जाय कशें कितें करचें कशी तिका धरची कशी तिका जर ट्रिटमेंट करचो जाल्यार आमी ऑलवेज फुडें सरून तुमकां हॅल्प करूं शकता पूण फुडलें कार्य करपाक तुमचे कडेन धाडस करून तुमी करपाचें तुजो कॉन्टेक्ट नंबर आसा तुमचो म्हजो कॉन्टेक्ट नंबर जाय जाल्यार तुमकां येता हांव गौरीश भगत म्हजो कॉन्टेक्ट नंबर 9823694995 तसोच आमचो ओमकार नायक आसा ताजो 0806-8489 म्हजो नंबर 9923-378797 हे नंबर तुमी सगळे गॅस तेजेर तुमी केल्या पुरो कॉन्टेक्ट केल्या पुरो नमस्कार म्हजें नांव तेजीत बानेकार आनी आमी आयच्यान आमचो एक ग्रूप आसा माशेलान आमची यंग बॉयज ऑफ माशेल म्हणून ग्रूप आसा सो आमी आयच्यान सुरू केला की जे भटके कुत्रे जे आसता कुत्रे तांकां रातचे खावपाक बी कांय तांकां मेळना सो आमी आज कितें केलां की तांकां एक शीत एक हुमण जावं नुस्तें हें तांकां आमी आयच्यान सुरू करतले तांकां घालपाक कित्याक सद्या सगळीं हॉटेलां बंद आसा तुमकां खबर आसतलें हॉटेलां बारां सगळीं बंद आसा कुत्रे खावपाक कांय आमचो ओमकार बरो बरो सो वाय करतलो काम आमचे यंग बॉयज ऑफ माशेल ह्या क्लबांतल्यान सो ती आमी आयचे सुरू करता इतकें सांगपाचें तुमकां